5 दीस आमी उपवास करता, म्हयनोभर आमी आमचे सवळे पाळटा, पाडयाच्यान आमी सवळे आसा, 5 दीस आमी इतकी आमची उपासना करता आनी आमी जात्रेक वयता. जात्रेक वयतना आमी सगळे आमचे देवस्थानां आसता तेजे कडेन आमी सगळ्यां कडेन आमी प्रार्थना करता की देवा आमी ह्या जात्रेक वयता तेन्ना आमकां सगळ्यांक बरे भाशेन अग्निकुंडासून बरे भाशेन पार करून हसत खेळत परत तुज्या स्थळान हाडचे. आनी आमच्या तरी बाकीच्यांचे कोणा तरी उलयना, पण आमच्या ग्रुपान आमी 90 जाण धोंड आसा. ह्या 90 जाण धोंडान आमकां प्रत्येक वर्साक आपले अशे 4, 5, 7, 8, 10 लोक बसून आपल्या भुरग्यांक हाडून आमच्या ग्रुपान पावयतात. तेंचे सगळ्यांची अशी इच्छा हे आसता, श्रद्धा आसा की आमच्या ग्रुपान पावले की सगळे सेफ आसता. पण ना, अशें आमकां तरी दिसता की आतां ना, आयज जो प्रसंग घडलो जे 6 जाण सोंपले, आमकां खरेंच मनासून काळजांसून तेंचे खूब दुख्ख वाडटा. ज्या ग्रुपांतले 3 जाण थिवेचे आज एक्सपायर्ड जाले, तो धोंड तितून म्हाजे कजनूय आसले. सांगचे म्हणल्यार जवळीक सारके आमच्या काळजान खोल एक आघात पडलेलो आसा. तेन्ना सांगचे म्हणल्यार की आमी ह्या प्रशासना कडेन मागता, आमच्या गोवोरमेंटा कडेन मागता, पुलिसां कडेन मागता, तशेंच एक कमिटी कडेन आमी मागता की सगळ्यां कडेन एक नम्र विनंती आसा की तेंच्यांनी हे जी इतकी वर्सां चलताली तेजेर लक्ष घालात. आयज लोकांचे जीव वचपाक लागले, फुडें लोक हे जात्रेक येवचे काय ना येवचे हेचो विचार करतले. हे सगळे विचार करण्यासारखे प्रश्न आसात. आमी कितें करूंक शकता? आमी फक्त तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट करूंक शकता. आमी कोणाक फोर्स करूंक शकना, आमी कांयच करूंक शकना, पूण आमचे कडेन फक्त एक आवाज आसा तो आमी तुमच्या कडेन पावयता. हितून सगळ्या धोंडांनी बसून हेचेर विचार करचो, वो विचार करचो की बाबा वो इतको चिंगाचिंगी कित्याक जाली. हितून आमी सगळ्यांनी विचार करपाक जाय. सगळ्यांक उज्यांसून पार जावपाक जाय. जर तर आमी सारके लायनीन वचात जर सगळे बरे भाशेन आमी सगळे पावूंक शकतात. हितूनसून पुलिसांनी बसून सगळ्यांक बरे भाशेन तर सपोर्ट करीत. आज तळये कडसून जर पुलीस रावन ते सगळ्यांक जर वेवस्थीत सोडले जायत जाल्यार सगळे बसून वेवस्थीत वचूंक शकतात. थंयसर शॉपां आसा, ती शॉपां बसून खंय तर फाटी घेत जांक हेजेरूय तर कोणी लक्ष घालीत जाल्यार तरी बरें जावंक शकता. तितून पळोवंक वयशी जाल्यार जेन्ना सायबीण जेन्ना अग्नी प्रज्वलीत करता आनी मुड्डेर वयता तेज्या उपरांत सगळे धोंड न्हांवपाक तळयेर वयता. आनी त्या टायमार प्रत्येक धोंडाची फक्त एकूच हें आसता की आपूण केन्ना धांवतलो उज्यांसून वचपा खातीर, केन्ना तळयेर वयतलो, केन्ना कोल घेतलो आनी केन्ना उज्यांसून वयतलो, अशी तळमळ सगळ्यांकूच आसता. पण त्या टायमार एक सगळ्यां कडेन मागता की तुमी तो एक रस्तो तरी सगळ्यांक एक मोकळो करून दिवचो. आतां थंयसर चिड्डाता. आतां एक तर हांव कितें म्हणटा, सकाळच्यान थंयसर शॉपां आसता, आमी कांय म्हणिना, सकाळच्यान शॉपां आसता. एक कपड्यांची शॉपां आसता ती दुसरे भाशेन आसता, बाकीचे कोण टॅडींची शॉपां आसता ती दुसरे भाशेन आसता. जो कालचो इन्सिडंट जालो, जो इतलो लोक ती देंवती आनी सगळ्या लोकांनी चिंतपाची गरज आसा. एके देंवतेर जर कोण उबो रावतलो जाल्यार ते देंवतेर उबो रावन जर फाटसून कोणी जर धुकल्लो जाल्यार कोणूय पडटलो, हें सगळ्यांक खबर आहा. ही उबो रस्तो न्हू जो आमी बाबा उबे जाले रे फाटसून धुकलुया रे म्हणून न्हू. फाटसून जर बेश्टो सुद्दां जर कोणी पुश केलो न्हू जाल्यार तो सकयल बसून पावतलो आनी ते पडप म्हटल्यार ही झुडना झुडणी जाल्ली हांव मानता. पूण हें कितें हांव कितें म्हणटा की देंवती आहा, हांव सगळ्या ऑथॉरिटी कडेन मागता. फक्त हांव आनीक कांयच म्हणिना, जे आतां ती ऑथॉरिटी कडेन मागता की ती देंवती आहा थंयसर तुमी सगळ्यांकून बरो फोर्स घालचो. ती देंवती तुमी पॅक करून एकी कडसून तुमची दोरी घालून ते लायनीक तुमचे जे ऑथॉरिटी पुलीस आहा तांकां ते लायनीक घालचे आनी सगळे एकान एकल्या धोंडाक विचारचो बाबा तूं तर कोल तर तूं होमकाडानसून वचना जाल्यार तूं वच तिकडेनसून. तेंच्यांनी तांकां सोडचें आनी धाडचें. आनी जी एक लायन आसतली, जी 2 लायनी अंदू एक लायन केल्ली, हांव मागता त्यो 2 लायनी जावपाक जाय. त्यो हे सायडीसून एके सायडीसून धाडूं येता आनी हे मॅनेजमेंट करपाक जाता. जायना म्हणून अशें न्हू, जाता. आमी फक्त आमच्या मनान कितें जाणा लोक खूब आहा आनी हे मॅनेजमेंट केन्नाच जावचें ना म्हणटा आमी. फक्त आमी कितें म्हणटा, जी देंवती ते केन्नाच हँडल जायना. तेज्या खातीर देंवते वयरूच तुमी स्टॉप करपाक जाय. देंवते वयरसून लोकांक तुमी पुश करून दवरा. तांकां फाटल्यान वचोनी, फाटल्यान खूब जागा तांकां वचोनी हांगासर आमच्या हॉस्नोड्या पावोनी कांय प्रॉब्लम ना. टायमार पावतले लोक. तुमी त्या हॉस्नोडच्या लोकांक सकयल देवन शिरगांवात हाडूं नाकात. ते कालचे इन्सिडंट जाला पळय तो एक इन्सिडंट जाला आनी तो इन्सिडंट जाला तो बरो. ती शॉपां दिल्ली तेंच्यांनी
थंय जर कोणीन तरी जाल्यार बाबा त्या कोयत्यांची शॉपां तुमी थंय कित्याक दवरलेली काय म्हणून आं कितल्या जाणांचे आयज पांय थंयसर चिरोन गेल्यात ते सांगचे कोणाक खबर ना. आमच्या स्वता फ्रेंडांनी त्या थोड्यांक वाचयल्या थंयसरसून ते काडल्या ते वाचयतना थोडे तितून चिड्डाले कित्याक लागून त्या भुरग्यांक पळोवन ते वाचोवपाक त्या टायमार ते धोंडूच वाचोवपाक शकता आनी आमी म्हणटा पळय त्या टायमार पुलीस पावोंक जाय ते वचपाक शकना त्या टायमार कित्याक एकलो पुलीस 1000-2000 लोकां वांगडा भितर घुसपाक शकना. आमी खऱ्यांनीच एकूच मागता तेंचे कडेन आमी की आमी हो व्हिडियो कोणाक कितें म्हणपाक काडूंक ना. आमी फक्त काडला हो व्हिडियो आमचे 90 जाण ढोण घेवन वयता आमी पळय जे आमचे हे लिडर सगळे आहा जे कमिटी मेंबर्स आहा जो तेंचेर येदो व्हडलो भार आसता जो एका धोणाक बाबा थंयसरसून अग्नी पार करपाक जायी तो केदो व्हडलो भार तो केदो व्हडलो हे तो तांकां खबर आसता. आनी तेजी फॅमिली तेंच्या फॅमिलीचो ना कॉन्टेक्ट ना कांय ना. बाकीच्यांच्या भुरग्यांच्यो फॅमिली बाबडे थंय रडटात बाबा थंय कितें इन्सिडंट जाला जाल्यार आमचो कॉन्टेक्ट कोणाक करतले. हांव मागता एकूच पांयां पडटा तशेंच आमी सगल्या ऑथॉरिटी कडेन आनी हांव मागता CM सराकूय हे तूं करता बरें करता तेंचें कितें हे खऱ्यांनीच तांकां खऱ्यांनीच दुख्ख जालां आनी तुवें कितें कॉन्ट्रिब्युशन केलां ते तांकां सारकें पूण हेजेरूय मातशें सर तुवें लक्ष घालचें आनी फुडल्या वर्सा हें ना जाता हें तुवें बरे भाशेन करून आनी सगल्यांक बरे भाशेन तुवें धाडचें सर. आनीक असलो प्रकारान जाल्लो नाका कित्याक खुबशे दोन भियातात आयचे भुरगे सुद्दां भियातात. काल आमकां सांगपाक लागले आमकां वचपाचें नाका थंयसर कितें जाता आमकां वचपाचें नाका. रडात लोक वयता बायलां रडात वयता कोणाची भुरग्यांक उखलून घेवन वयता रडात वयता ती म्हणटा वचचें नाका. आमी त्या टायमार आमी कोणाक हँडल करपाचें तेजी आवय ना भुरग्यांची आमचे कडेन ना बापूय आमी तांकां हँडल करता ती रडटा आमचे कडेन आमच्या मम्मा कडेन वचूंक जाय जाल्यार बापाय कडेन वचपाक जाय. पूण त्या टायमार जर त्याच भुरग्याक तर आमी घेवन वयता आनी त्या भुरग्या कडेन जर आमचे कडेन जर इन्सिडंट जाता जाल्यार तेजेर आमकां कितें जावपाचें हांव फक्त एकूच मागता जात्रे दिसा हांव आनीक बाकीचें उलयना आनी हांव आख्ख्या जाग्याचें उलयना जो मुड्डेर तळयेर आसता तळयेच्या आयल्यान सगळे ते तेंचो फायर ब्रिगेड आसता पुलीस आसता फोर्स सगळे आसता आख्खे तेंचो बंदोबस्त पावरफूल आसता आनी थंयसर आमचे धोंड न्हातात आनी थंयसर कपडे चेंज करता आनी रावता. सो होमखणान वचपाक तेज्या फुडें आनी एक रस्तो वयता सकयलसून तेज्या फुडें तर बंद केले न्हू जाल्यार थंयसरसून सगल्यांक सुशेगाद धाडपाक मेळटलें. आमी हो जाय जाल्यार पोरूय व्हिडियो पूण आमकां कळय दिल्लें हे एवरी इयर जाता पूण अंदू जाल्यार ते मातशें सुबेज जालें. हांव म्हणटा हेजेर मातशी तर मातसो तर तेजेर तर भार तर दीत लक्ष तर दीत तेजेर जाल्यार तें सगळें सारकें जावपाक शकता. आनी हें जावपाक व्हडलें हें ना हें जावपाक शकता. आयज तर खंयसर तरी कोटींनी लोक तर एके लायनीन चलपाक शकता जाल्यार आमचो लोक कित्याक चलपाक शकना सुशेगाद. जाता सगळ्याक जाता तर मॅनेजमेंट तर मॅनेज करता आनी आमचे धोंड अंदू तांकां कळला म्हाका तरी दिसता फुडल्या वर्सा सगळ्या जाणांक कितें तरी अक्कल येयला सगळे जाण आमचे तरी कांय ना सगळे सुशेगाद आसतले. हांव फक्त लोकां कडेन मागता जो टायम आसता एकाचो त्या टायमार तरी तुमी तरी मातशें कंट्रोल करात. जे भुरग्यांक तुमी घेवन येतात तुमी भुरग्यांक वाचोवपाक लागून तुमचोय जीव तुमी धोक्यांत घालतात आनी ते चिड्डाता म्हणून दुसऱ्यांक काडपाक लागून सगळेच चिड्डोवपाक वयता आनी तेन्नाच ती झगडी जावप. सो हांव मागता फुडल्या वर्सा हांव आनीक कांय उलयना हांव मागता फुडल्या वर्सा ती जी देवती आहा ते देवतेक खऱ्यांनीच तेंच्यांनी लक्ष घालचें आनी जे थंयसरसून ते धुकलता ते तुमी पयलींच स्टॉप करचें वयरूच तांकां फाटल्यान धुकलू न्ही वचो न्ही खंय वयता ते फाटसून कोल्याक आपलो जर जीव सांबाळपाक जाय न्हू जाल्यार फाटीं वयतले. आपलो जीव सांबाळपाक जाल्यार फाटीं वचो न्ही. प्रत्येकाक सगळ्यांच्या मनान आसा सगळ्यांक दिसता बाबा अशें घडच्यो न्हू पण आज खंय तरी एक प्राणाचेर हे प्राण कोण असो गेलो हेजेर पावले तर ह्यान फुडें अशेंच घडटलें काय कितें सगळ्यांक अशेंच त्रास जातले. आमी आमचे कडेन धाडटा त्या भुरग्यांक आमी जबाबदारीन परत हाडून उज्यांसून गेल्या उपरांत तेंचे स्वाधीन करता हे आमी तेंचे कडेन आज पासून केले पण ह्यान फुडें आमी करूंक शकता काय आमचेरूय परत दोश येतलो की बाबा आपल्या भुरग्याक हे धोंड म्हणून हेंचे कडेन हाडून दवरलेले पूण आयज तो आमचे कडेन पावना. आज तो प्रसंग तेंचेर घडलो फाल्यां आमचेरूय घडोवंक शकता. फाल्यां कित्याक तो आयजो अंदूच आमचेर घडपाचो आसलो पूण ते सायबिणी
असो आमचेर कितें तरी प्रसंग येयलो त्या खातीर आमी 1 वर लेट जाली आमकां आनी जे ग्रूप जे ते चिरडले गेले ते दर वर्सा आमकां त्याच स्पॉटाचेर आमकां गावतात. इतकेंच सांगपाचें आसा सगळ्यां कडेन की आमची ही विनंती आसा, हेजो विनंतीचो स्विकार करात आनी ह्यान फुडें असो कशी घटना जावची न्हू अशी दखल घेयात.